गव्हर्नमेंटाचे जवळ प्लॅन हा की अप्रॉक्सिमेटली 220 स्कुलांही मर्ज करची म्हणून प्राथमिक विद्यालय. नाउ सेकंड डिसिजन सडनली अ सर्क्युलर हॅज कम इन येस्टरडे की एडेड स्कुलांनी बालवाडी टेक ओव्हर करच्यो म्हणून. अरे हाऊ कॅन एज्युकेशन डिपार्टमेंट इश्यू अ सर्क्युलर? इफ आय एम नॉट रॉंग अंगणवाडी आणि बालवाडी कम्स अंडर द वुमेन अँड चाइल्ड डेव्हलपमेंट. काय हे हळूच अंगणवाडी बंद करपाच्या वाटेर षडयंत्र काय हे हातून येता. ह्या दोन डिसिजना खातीर स्पेशली स्कूल मर्जराचे डायरेक्टर विल हॅव टू आन्सर अँड डायरेक्टर विल हॅव टू फेस गोवा फॉरवर्ड पार्टी अँड ही इज गोइंग टू लँड इन ट्रबल बिकॉज ऑफ हिज पॉलिटिकल मास्टर्स. डिसिजन होल्डार दवरात ताबडतोब सगळ्याच पार्टीच्या सगळे जे स्टेक होल्डर असतात पॅरेंट्स म्हणात किंवा सगळे स्टेक होल्डरांक बरोबर हाडात जाल्यार ऑल पार्टी मिटींग करात बिकॉज दिस इज अ सिरियस अँड सेन्सिटिव्ह इश्यू. आपाचोय निषेध. दिल्ली मॉडेल खंय बरो. आम आदमी पक्षान दिल्लीक मॉडेल हाडला आणि थंयच्यान आज प्रायव्हेट स्कुलांतल्यान आज परत लोक रिवर्स एडमिशन हांगा घेवपाक आयज लोक लायनीन रावता अशी परिस्थिती आसा दिल्लीक. आणि हांगा आमचे सरकार गव्हर्मेंट स्कूल जी आसा ती बंद करता आणि लोकांक प्रायव्हेट मॅनेजमेंटाच्या हातान दिता जंय कितलोसोच खर्च त्या लोकांक करचो पडटा. No अच्छे दिन for pre-primary and primary schools. I am saying it again. There are no अच्छे दिन. हे सरकाराचे धर्म कितें आशिल्ले अच्छे दिन मेळटाले अच्छे दिन लोकां खातीर म्हूण बीजेपीचे धर्म आशिल्ले. नो. कित्याक म्हणटात ते 294 स्कूल्स तूं आतां प्रायमरी स्कूल्स मर्ज करपाक सोदता. तूं सांगता मर्ज करपाचे 294 स्कूल्स विथ नियरबाय स्कूल्स. आणि रिसंट DOE सर्क्युलर रिक्वायरिंग हाय स्कूल्स अँड हायर सेकंडरी स्कूल्स टू अडॉप्ट अंगणवाडी म्हणटा तूं. रिसंट जो CAG report asa, it indicates that BJP government has just neglected the education sector. मुख्यमंत्र्यान आपल्या निर्णयाचे समर्थन केले. सगळो विचार करूनच खंय निर्णय घेतला. फर्स्ट सेकंड थर्ड अँड फोर्थ 4 स्टँडर्डचे भुरगे एकाच क्लासान बसताना एकूच टीचर आसा ती कितली जस्टीस दिवपाक शकतली म्हाका ताजी चिंता आसा. म्हणून आमी मर्जर म्हटला वी आर नॉट क्लोजिंग दॅट बट वील टेक दॅम इन टू द कॉन्फिडन्स. आमी त्या टिचरांक आनी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घेतलेले ताज्या उपरांतूच ताचो मर्ज करपाचो काय कितें ताचो विचार करतले. कारण बऱ्याच जाणांनी म्हाजेर टिका केली की आमी प्रायमरी शाळा बंद करपाक म्हटल्यार आमकां बंद करपाच्यो ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा आमी की त्यो बंद करपा खातीर बऱ्याच जाणांनी सायडीकूच आमच्या नवीन स्कुलां सुरू केल्या म्हणून आमच्यो स्कुलां बंद जाली. सरकारी शाळेंत म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा म्हाज्यो शाळा त्यो सगळ्यो दवरपाची म्हजी तयारी आसा. बट तितून जर 8 आनी 10 भुरगे असले आनी 8 आनी 10 भुरग्यांक एकाच क्लासान बसून एक टीचर शिकयतली आसत जाल्यार ती कितें शिकयतली विचार करात. ऑल सब्जेक्ट एंड फॉर ऑल स्टुडंट फर्स्ट टू फोर्थ इन वन क्लासरूम इन अ होल डे कितें शिकयतली कितें आउटपुट्स दितली. म्हाका चिंता त्यांच्या भविष्याची आसा. अंगणवाडी दत्तक घेवपाची म्हणजे कितें तुमच्या स्कुलाक तेको स्कुलाच्या सरावंडिंगान इफ जर 2-3 अंगणवाडीज यू कॅन सेंड वन युअर टीचर मोटिवेटेड अंगणवाडी टीचर मोटिवेटेड अंगणवाडी वर्कर्स भुरग्यां मदीं उरल्यात. म्हाका सांग म्हाजें काम ते शाळेंत वचपाचेंच न्ही हांव कित्याक अंगणवाडीत आनी युअर टीचर्स तुज्या कडेन भुरगे येतले ते फाल्यां त्याच अंगणवाडींतल्यान येतले त्याच शाळेंतल्यान येतले. इफ आय स्पेंड फॉर द हाफ एन अवर फॉर एडिशनली इन दॅट प्रायमरी स्कूल अदरवायज इन दॅट अंगणवाडी खंय बिगडटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.